पळयात तो कोंकणो दुदी केदो व्हडलो जाला पळय तो. म्हाका दिसता म्हणसो मिटर भर जाला सो. पळयात तसो थी योग जाला. तसोच हांगा पळय नेटान घालचो पडला वजनाक लागून. पळय केदो व्हडलो पळय तो. तसोच हांगासरूय आनीक एकलो येता पळय. पळय केदो. तसोच तुमकां फुडें वता पळयात जायतेच येतात. हांगासर हात पळय धाकटुले दिश्टी पडटात. पळय हे पळय ह्यो पिड्यार जाला हो पडटलो. हे 2 जातले. हो जाला. तसोच हे पळय हांगासर जातात. हांगा जाता. तसेच पळय हांगासर जातात. हांगा जाता. तशेंच भितर आनी जायतेच जाता. हेची एक थियरी आसा. दादलो आनी बायल 2 वाली वयतात. दादल्याक फुलांत येतात आनी बायलांक फळां येतात. चड दादल्याच्यो वाली जाल्यो म्हणटच एका फोस मेळना. ती मातशे धाकटे वयतात. ते पासून थोड्यो वाली दादल्याच्यो दोदच्यो पडटात फुलां येयल्ली आनी थोड्यो कातरच्यो पडटात. तुमच्यान पळय येता हांवें हांगासर कातरलेली आसा पळय ती वाल. पळय दादल्याची पळय ती. तशीच हांगासरूय एक कातरलेली आहा. तेका नेवय येता वाली पळय त्यो बायलाच्यो येतात सारक्यो. पळय येता सगळीं फुलां जाल्लीं आसात आनी फळां जाल्लीं आसात. अशेंच जायतेच जावपाचें आसात. वेदर बरें आसत भरपूर जातले. तुमच्यानूय लाव येता वाहलो आनी तुमच्यानूय पळोव येता मागीर तेचो फळ कितें जाता पळय तो. समजा तुमकां हो धाकटुलोसो व्हिडियो बरो लागलो म्हणून थँक्यू. मोग आसूं.